आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका ये मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सत्किते ते कळय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका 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 ये मुझे सोवे खर जिवीत नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्या संग आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसो जेजू दे मोगाच्यानो या दिसांनी खंयसरी पळयल्यार क्रिसमस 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 नातालां पेस्त मातनी गर्दनाचे गोटे नेकेत्रां डेकोरेशन आनी कितें संगीत नाच दाबाजो संभ्रम आचारण ह्या दिसांनी मात हेरां दिसांनी कित्याक ना कित्याक थोड्या दिसांक मात्र हें सकड आमी पळयता हेरां दिसांनी कित्याक तें ना हेरां दिसांनी करूंक आमकां आमचे कडेन तितली तांक आसा गी पयशे आसात गी वेळ आसा गी न्ही गी आज मनीस पटवून पडला आज क्रिस्तांवांक मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत तुमी पळयतात क्रिसमस म्हळ्यार सगळ्यांक आनी जेजू ना त्या क्रिसमसांत बदला संवसाराक मुखार दोन मजा मुखार दोन ह्या संवसारांतले कितें आचारण संभ्रम दाबाजो मुखार दोन डेकोरेशनां मुखार दोन जिगबिगी लायट्स मुखार दोन न्ही जेजूक मुखार दोन पूण तूं आनी हांव आमी भागी त्या सर संवसारच्या नाटकांत म्हणयत ह्या अर्थ नातलेल्या त्या संभ्रमांत आमकां देवान विंगड करून सदांच ताच्या एकवटान दवरला हो एकवट सांबाळूंक आमी कशी वरया मात्र न्ही ह्या एकवटान सदांच आमी रावया ह्या एकवटांत रावूंक आनी देवाक सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताच्या हजारपणांत आसूंक रावूंक जियोंक आमी सुकल्या तर देवा लागचे मोगसान मागी आनी हेरांक तांतूं हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचे मोगसान मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दत देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून थोडो हातू सारून वायट आदारून बरें सोडून आनी जायतीं पत्तां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वतां देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पात खां बुक सर आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर
क्रोध कर, सौम्या का क्रोध कर, सौम्या का क्रोध कर। महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी। सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोदेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवास्ता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता। सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकलाच पुता, सोमिया देवा देवाची श्रेणी, तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काक्रोध, तो बापाच्या ओझ्यात बसलाय आमचे मागणे मानोगे। इत्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर। आमेन आमेन आमेन। प्रार्थूया। सर्गीच्या मोगळा बापा जो आसा तो हांव म्हणलें, तुझ्या हजारपण सदां काळ आमचे सय म्हणलें तें सत्य आमकां दाखोवन दिलां तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर। देखून सगळ्या काळ जामोन सक्त्यान आत्म्यान हर एक घडी हर एक दिसा हर एक वेळा तुजो मोग करूंक आनी तुझ्या हजारपणांत जिवंक तूं आमकां करपा दी। हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी। इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 7 बोल 10 ते 14 पर्यंत। Isaiah chapter 7 verse 10 to 14। सर्वेस्परान परतून आहाजा कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग, ती पाताळ्यांतल्या गुंडायेंतली वा उंच सर्गा वयली जावं। पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना। तेदना इसायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू, चीत दिवन आयका, तुमी मनशाक सतयलीं ते तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात। देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो। पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एक पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरतली। देवाचे उतर हे। देवाचे वडुपकार। हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय, हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय, हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय, सर्वेस्परा जय जय जय। तुझे सर्वात्म्या भक्तीने आळता, तुझे नियमा पूर्वे न पाळता, तुझे रूपादेश हांव ते पातेता, सोम्याचो मोग करता। हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय, हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय, हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय,
सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान आवस्वरी 1 वळ 26 तावन 38 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 1 and verses 26 to 38. जेजूचो जल्म कळीत जाता. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिल्याच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं खरज जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले, सरस पाव तुजे सांगात आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नमान कसलो जायत म्हूण आपणा इतल्या चिंतूंक पडली. तोवर देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातालो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताचे पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य आसन सरस्पो देव ताका दितलो. आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वंश म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक आसाज जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरयेन म्हळें, पळय हांव सरस्वतीचे साकन, तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्या देवदूतीचे सरशिल्लो गेलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दितलें. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव एक दीस आमच्या सांगाता. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव एक म्हयनो आमच्या सांगाता. काली अद्वंताचे 5 हप्ते आमच्या सांगाता. कालच संजेर नाव भायर आयलो. हांगास बिल्डिंगांत रावची तेका भुरगीं ते भितर आयिल्लीं. ताका जुलाचेर बसून खेळूंक जाय आसलें. वयर गेल्लीं. थंय बाल्कनींत आसल्या जुलाचेर बसून थोडो वेळ खेळून सकला देंवन येतना हांव थंय मेळ्ळो. ल्हान भुरगीं सद्या म्हळ्यार तांचे प्राय 6 या 7 वर्सां. एकलें हिंदू भुरगें, एकलें मुस्लिमाचें भुरगें आनी ताचो एक सैरो भाव आयला धाकटो 2-3 वर्सांचो. म्हाका मेळोन ती सारलीं, फादर निमगे क्रिस्मस इल्वा? फादर निमगे क्रिस्मस इल्वा म्हणटना नಮಗೆ ದಿನಾಲು क्रिस्मस म्हळ्यार तें चिंतूंक पडलीं भुरगीं. दिनालू क्रिस्मस जाल्यार आमकां केक दिते आसल्या सदां. दिनालू क्रिस्मस जाल्यार आमकां मिठाय मेळटी आसली. कित्याक म्हळ्यार ती भुरगीं मात तांचे आवय बापूय तांच्या फेस्ताक, मुस्लिमांच्या फेस्त आयले म्हणटा, ईद आयले म्हणटना या तांचो कितें रमजान आयलो म्हणटना हांगा बिर्याणी हाडून दितात. आमचो जेवणां राखोवन आसता. मात न्ही पळय दिपावळी जाली, फाटल्या घरचे आमी तांणी आमकां लाडू धाडले आनी धाडले. मागीर सुमार अंगडी तावन आयले. तांच्या फेस्तांक ते कितें तरी दितात आनी आमच्या क्रिस्मसाक आमी कांय दिना. ही भुरगीं आशेतालीं.
हांगा डेकोरेशन केल्लें पळोवंक पळयत कशी व्हरतली. ह्या सगळ्या जाग्यांनी हें सजयलां सोबयलां. तुजें हांगा कित्याक सजोवंक ना सोबोवंक ना म्हणून तांच्या मतींत एक सवाल उदेला. देखून हांवें तांकां सांगलें आमकां सदांय क्रिस्मस म्हणून. तांकां समजोवचें ना. पण हांगासर तांकां आमी खंय पेस्ताक म्हणून आमी कांय व्हरना. कितें आसा जाल्यार हांगा कितेंय आमकां दिवंक आसा जाल्यार तांकां जावं हांकां जावं दी. हांगा केदाळ्या जेवण आसल्या वेळार जावं दी. आमकां पेस्त म्हण जायचें म्हणना. केदाळ आमचे कडेन आसा दिवंक आसा तेदाळ आमी तांकां थंय दिता. आमचे भाव बेगीन तांकां व्हरून दितात ते. हांव कित्याक हें सांगूंक सोदतां म्हळ्यार भाव भयणीनो, संवसारांतल्या मनशांक पळया न्ही आज देवाच्या उतर तुका म्हाका आमकां कितें सत्य दाखोवन दिता. ताका हें नांव दितलें. खंयचें नांव? आनी इमॅन्युएल म्हळ्यार नांव असो कितें मातेव सुवांजेला वचो 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23. एक आंकवारसली गर्भेस्त जातली. एक आंकवारसली गर्भेस्त जातली. आनी एक पुताक प्रसूत एका पुताक ती जातली. प्रसूत जातली. आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हणल्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. देव आमचे सांगाता म्हणल्यार अर्थ एका दिसा एका घडयेक न्ही, एका हप्त्याक एका म्हयन्याक एका वर्साक न्ही. आमचे सांगाता सदां काळ सदां सर्वदा. आज हें सत्य मानून घेतलें तूं आनी हांव आमी भागी म्हळें हांवें तुमकां. देवाचें हजारपण तुजे सय म्हजे सय आमचे सय सदां काळ. वस्त्र म्हणत गुंडाळ्यान तें सत तुमकां कळीत जाता. आमी केदां आमचें गॉड एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. गॉड एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. ताका आमी बरो दाखलो दिवचो. कशें म्हळ्यार वारें तुजे सवय आसल्या बरें. वारें तुजे सवय आसल्या बरें. वारें तुजे सवय केदाळ आसा आनी खंय आसा? मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक वयर सकला भितर भायर. वय की न्ही? वय की न्ही? वारें आतां तुवें कोणी दावयेत गी वारें नासल्या कडेन सांगा. देवाचें हजारपण म्हळ्यार तशें भाव भयणीनो. एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. देखून देवाक नांव दिलें हांव हांव हांव. आय एम आय एम आय एम. आय वॉज आय विल बी न्ही. आय एम म्हळ्यार हांव. हांव म्हळ्यार प्रेझेंट. प्रेझेंट म्हळ्यार वर्तमान काल. वर्तमान काल म्हळ्यार ह्या घडये ह्या संदर्भार ह्या सन्निवेशांत ह्या परिसरांत ह्या परिस्थितींत. देखून आज पळया न्ही ह्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. मनीस जावन तो जल्म घेता वय पूण देवाचें हजारपण पळया न्ही तो दूत येवन मरी कितें म्हणटा आयका. लुका सुवांजेला वचो 1:26 पर्यंत नेळ करया आमी. जेजूचो जल्म कळीत जाता. जेजूचो जल्म मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वारी 1:21 कितें म्हणटा? मॅथ्यू चॅप्टर 1:21. ती एक पुताक प्रसूत ती जातली. एका पुता प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव आनी दवरूंक तुवें ताका जाय. जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. ओडूल कितें म्हण आयकलें तुमी? एक आंकवार स्त्री गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जल्म दितली. जातली. ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दितले. ते मातेवाच्या वांजेलांत हांगा कितें बरयलां? एक ती आंकवार एक स्त्री पुताक प्रसूत प्रसूत जातली. जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव हांवें दवरूंक जेजू म्हणून जाय. नांव दिलां. ते इमॅन्युएल म्हणून नांव दिलां. इमॅन्युएल म्हळ्यार जे देव आमचे सांगाता वय मू. आनी हांगा कितें नांव दिलां? जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें? जिजस मुखार आसा ती. ताका जेजू म्हणून नांव दितले. आनी तो कित्याक कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक सवार पिढ्यान सांगला आपल्या परजेक कोणाय की नाही. तुमच्या कुंगडांक तुम्ही खावंक घालता. तुमच्या दुकरां पेलांक तुम्ही खावंक घालता. तुमच्या गोरवां वासरांक तुम्ही खावंक घालता. तुमच्या पोसयल्ल्या सरमन जाती तुम्ही खावंक घालतात वय मू. तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही नसयतात मात तांकां सदांय रांदून वाडटात वय मू. कोणाच्या भुरग्यांक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजू म्हळ्यार कोण? सोमी म्हजो सडवंदार सदांच म्हजो बजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देऊन ताचो आधार. सोमी म्हजो सडवंदार
सदांच म्हजो बुजवंदा राखता आमकां हरी एक दीस दिवन ताजो आधार. हल्लेलुया हल्लेलुया सर्व कामी अर्गा देव्या हल्लेलुया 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 सुम्या कामी अर्गा देव्या. जेजू मनीस जावन आयिल्लो. जेजू ह्या संवसारांत कितें जावन आयला? सोमी जावन सोडवणदार जावन आयला. तुका म्हाका आमकां सोडोवंक तो आयला. आमी वचता न्ही गी आपोस्ताच्या कृत्यांत वचो 2:21 Acts chapter 2 verse 21 कितें म्हणटा? तेदवा सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतली. जेजूच्या नांवान सुटका. जेजूच्या नांवान सोडवण. जेजूच्या नांवान पातकांच्या बॉक्सांनी. या आमी वाचता न्ही गी आपोस्ताच्या कृत्यांत आनी हांव 4 आनी 12 गी Acts 4:12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक सकतात असलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें नांव. देखून सबारपटी म्हज्या शिकवणान सांगलां जेजू उपरांत तो जाता क्रिस्त उपरांत तो जाता सोमी. जेजू क्रिस्त सोमी जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून. तो जेजू केदाळ जालो. जेजू म्हणलें आतां वाचलें न्ही आमकां अशें गर्भे जातलें ताका जेजू म्हणून नांव दितले. जेजू म्हणून तो क्रिस्त केदाळ जालो. तो क्रिस्त केदाळ जालो. मातय वंजला 16:16 पेद्रू सांगता न्ही तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मॅथ्यू 16:16 सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जिव्या देवाचो पूत. क्रिस्त म्हळ्यार क्रायस्ट म्हळ्यार एनॉयंटेड वन. मागलेलो अभिषिक्त जालो. देखून तो लुकाच्या वंजलांत 4 आनी 18 सांगता न्ही लूक 4:18 तूं क्रिस्त म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. वेदना पवित्र आत्मो ताचे देवान आयलो. देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर तो एनॉयंटेड जालो क्रिस्त. देखून त्या घडये येता ताणे ताच्या पयलींच्या तुमी आयकलां न्ही ताच्या पयलीं कितें जाता? मातवाच्या वंजलांत 40 दीस आनी 40 राती तो मागणार आसता वय मू. ताच्या पयलीं कितें जाता? जोर्दान न्ही कडेन जोर्दान न्हयत जुवां बसता कडेन पवित्र स्नान घेता. पवित्र स्नान घेता आनी कितें जाता? मोळा बुकतो जाता आनी पवित्र आत्मो पारव्या रुपा देवन ताचेर देंवन येता वय मू. ताचे उपरांत तो 40 दीस आनी 40 राती खंय आसता? आरण्यांत न्हू. ते 3 तळण्याचे जैत व्हरून तो मागीर कितें करता? ताजे अभिषेक ताजी तेलावनी माखणी घेवन देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. थंय जावन तो सुरू करता ताजी परगट जिणी. क्रिस्त जावन तूं क्रिस्त निज एका निज देवाचो पूत म्हणून कशें पळय सांगता. पूण तो सोमी केदाळ जाता. रोमन्स 10:9 कितें म्हणटा? केदाळ सोमी जाता. जेजूच सोमी जेजूच क्रिस्त जालो आनी तसो सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. जेजूस सोमी म्हणून तुजो सोमी म्हूण केदाळा. तूं केदाळ ताका सोमी म्हूण स्विकार करताय. नमस्कार आनी प्रणिपात तुका ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेन कुर्सावरीन सोडयलाय. तूं सोमी म्हूण केदाळ ताका उलो मारताय. अशें सोडयलां तुका आई बाबीन कातावीन शेळयेच्या आमोलीक रक्तान वय मू न्हय खंयच्याय मालान भांगारान ह्या रुपयान वय मू. तर तुका आनी म्हाका आमकां सोमी केदाळा. कुर्सार तो साबार वर्सां पयलें मेळ्ळा पूण
मुझे खातीर मुझे पासोत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें. देखून सक्कड मानतात सक्कड सत मानतात म्हणून तुवें सत मानूंक जाय. तुज्या वंटान तुवें उसारूंक जाय. तुज्या काळजान तुवें तें पातयेवंक जाय. तेन्ना तो जाता तुका सोमी जेजू क्रिस्त सोमी. देखून हांवें म्हळें जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून रगात वारून कुर्सार मरून सोडवंताने केली. रगात वारून कुर्सार मरून सोडवंताने केली. आप्रासोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. आप्रासोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काड आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप. अच्छा शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जेजू क्रिस्ताचो वयर कितें बरयलां? जेजूचो जल्म. क्रिस्ताचो न्ही जेजूचो जल्म. कोणाचो जल्म? जेजूचो जल्म. मनीस जाल्ल्या जेजूचो म्हळ्यार मनीस जावन जल्माला जेजू वय मू. आतां आयकुया. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले 6वो म्हयनो. आतां कित्याक 6वो म्हयनो म्हूण दिला? मुखार आयको मेळटा आनी एकल्या 6वो म्हयनो भरती जाला ती. मागीर आयको मेळटा आतां तिका 6वो म्हयनो भरती जाला म्हणून. थंय 6वो म्हयनो जाता ना हांगा 6व्या म्हयन्यांत गाब्रिएल बोडव्याक सरस्वती देवान कितें केलें? गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारी सरशी व्हडली भाव जाल्यार आंकवार वर्जीन म्हणटा आमी. आंकवारी स्त्री सरशीन धाडले. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. दाविदाच्या घराणे पळय न्ही जुदा कुळी. दावीद कितें जावं खंयच्या कुळयांतलो? देखून तो उगडा पंच्या बुकांत वसवर 5 आनी 5 सांगता न्ही. ताका एक नांव दिलां थंय दाविदाक. कळ्ळें नांव पळय. सॉरी जेजूक एक नांव दिलां. कितें म्हणून? उगडा म्हणसो बुका वसवर 5 तवळ मालगाड्या मदले एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें रडा नाका पळय दाविदाच्या पाळा जुदाचे कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. जेजू खंयच्या कुळयेंतान आयला? जुदाच्या कुळयेंत. दावीद खंयच्या कुळयेंतान आयला? पळय न्ही बामण कशें. पळय एक प्रभात जेजू तें तो हें जाला संपूर्ण जाला. देखून हांगा दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. आतां मोरी खंयच्या कुळयेंतली म्हणून सांगू ना न्ही. दावीद सॉरी कोण? जुजे दाविदाच्या घराण्यांतलो म्हणून तें दिलां. ते आमकवारीचे नांव मोरी. देवदूत भितर सर तिचे लागीं म्हणालो नमान देवाचे कुरपेन भरलेले. पण देवदूत येतानाच ती कुरपेन भरल्या. हांगा तुमकां वस्ते येत्या वेळार समजा देव म्हळ्यार कोण? कुरपा वय मू. हांगा पळय न्ही ती कुरपेन भरल्या. जुआंव समाजाला वसवर 1:14 तिचे जल्मालो जेजू कुरपेन भरलेल्या मरियेतेन जल्मालो जेजू कुरपेन भरला सतान भरला म्हणटा देवाच्या उतर. ऐका जुआंव समाजाला वसवर 1:14. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. शब्द कोण? आणि मनीस जालो कोणा ते? मनशाचें धारण म्हणटा मनुष्या धारण. ह्या मनशाचें धारण खंय जालें? मोरयेच्या कुसव्यांत. देखून शब्द म्हणलो देव दिसनातलो देव. देवर म्हळ्यार तुमकां सांगलां न्ही देवर म्हळ्यार देह इल्लदवर वर्ण इल्लदवर रूपा. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು
ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು. देखो देवर म्हळ्यार देह वर्ण रूप इल्लदवरे देवर. कित्याक देव अदृश्य वय मू देवाक रूप आसा गी. हांगा वस्तू रितीर केल्ल्या तुमकां सगळ्यांक कळत जालें देवाक रूप आसा गी. मोग म्हणल्यार त्या मोगाक रूप आसा गी. देव म्हळ्यार मोग वय मू मोगाक रूप आसा गी. देव म्हळ्यार सत सताक रूप आसा गी. देव म्हळ्यार आत्मो रूप आसा गी. देव म्हळ्यार शांती रूप आसा गी. सांगा देव म्हळ्यार उजवाड रूप आसा गी. देखून पळया शब्द मनीस जालो जो आसा म्हणजे लावसो एक वळी एक सारकें मान वो शब्द कोण वेळा काळापूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें शब्द आसलो. शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे शब्द देवा सवय आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्द देव जावन आसलो. हांगा वस्ते रे वेळा तुमकां कळना शब्द म्हळ्यार कितें आवाज न्ही अक्षर न्ही भास न्ही. शब्द म्हळ्यार संदेश संदेश मेसेज नॉट लँग्वेज. बरी खबर देवाचो शब्द जावन आसा सत. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बोरी खबर. देवाचो शब्द सासणीक जिवीत. देवाचो शब्द जावन आसा सत. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बोरी खबर. देवाचो शब्द हांगा वस्ते रेत्रे वेळा हांवें सांगलां देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान खंय आटापून आसा ताज्या उतरांत. खंय आटापून आसा ताज्या उतरांत वय मू. ते उतरांतच उरल्यार ते जिवीत जाता. कितें जायचें ते उतरांत आसलें कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें मनीस जायचे म्हळ्यार जिवीत जायचे प्रत्यक्ष जायचे. देखून हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही गे जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचूं एक वळी 1-4 तें आसा आदीं तावन आसा पयल्यान तावन आसा सुरवेर तावन आसा. पळय जुवां जेजू शिस्त कितें म्हणटा एका जुवांच्या पयल्या पत्र वचूं 1:1-4 आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. त्या शब्दांत जिवीत आसा. देखून आमी म्हणटा सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता. जिविता वाट म्हजी उजवाडायता. देह दिता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें. आज पळय त्या शब्दांत असली शांती आमी जोडल्या गेना. जानवे आमी जोडल्या गेना. कुरपा आमी जोडल्या गेना. सकत आमी जोडल्या गेना. उजवाड आमी आपणायला गेना. काकूळत आमकां लाभल्या गेना. मोग आमकां मेळला गेना. आत्म्याची देणी फळां ह्या उतरां मुखांतर आमची कण घेतल्यान गेना. खाली उतरांतच असल्या पावना. ते क्लोज्ड बूक तातूंत कांय लाभ ना. तो बूक तो तातूंत आसले आमी वाचून ते आमचे कण घेतल्यार मात्र. आतां कितले डॉक्टर आसात ते बुकान येवन तुजी सर्जरी करतात न्ही ना गी. बुकांनी तुका गुळयो दितात न्ही मेडिसीन ना गी. कशें दितात ऑलरेडी तांतली जानवाय तांणी कितें केल्या जस्ट चिंतून पळया. डाक्टरांकच चिंतून पळया खंयची पिडा येवं दी ते पळोवन वखदां बरयतात गी. म्हळ्यार सर्त कितें ज्या ज्या पिडेक जें जें वखात तांणी कितें केलां बुकांत बरोवन आसलें तांकां पोरें शिकयलें. तांणी कितें केलां जानवार रुपार आपणयलां. तांकां वस्ते रेत्रे वेळार हांगा डॉक्टर संतोश आसलो वय मू. आनी त्या दाळ शारानाक दोळ्यांचें सुरू जालें काल म्हणटात तांबडे जावन वय. थंय ताज्या आई डॉक्टराक ताणें कॉन्टेक्ट केलें तिका मेळोंक ना. मागीर डॉक्टर संतोशा कडेन विचारलें. डॉक्टर संतोशान तें बरोवन दिलें. तक्षांचं जेवण हाडून दिलें आनी ते ड्रॉप्स घालून वस्ते रेत्रेंत रेतेरी केली. रेतेरेंत गायनी केलें. मागीर पोर डॉक्टराक मेळोंक गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणटा की ना ताणें बरे ड्रॉप्स दिल्यात तुका. वो कार्डियोलॉजिस्ट ती आय स्पेशलिस्ट. आनी काही बूक वाचून म्हणजे पळया वो कार्डियोलॉजिस्ट जावन दी तुज्या काळजाचो डाक्टर जावन दी पूण ताज्या शिकपांत डाक्टरकीच्या शिकपांत कितें पळय शिकयल्लें तें कितें केलां ताणें आपणाचें कन्न घेतलां. बूक देखून हांवें सभापती सांगलां हें उतार आमी आमचें कन्न घेतलें जाल्यार आमी बूक पवित्र पुस्तक उस्तून वचची गरज ना म्हळ्यार सांगची गरज ना. आमी पयलीं सांगलां न्ही कितें तें तुका जिवीत जालां तुजें थंय. कितें तुजें तें जनवाय जाल्या. कितें तुजें तें मोग जाला. कितें तुजें तें उजवाड जाला. कितें तुजें तें संतोश जाला. कितें तुजें तें ती काकूळ जाल्या. कितें तुजें तें घालतेपण जालां ह्या शब्दा रुपार शब्दा मुखांतर तें तुवें हांगा जुवांव जेसो शिस्त म्हणटा जिविताच्या शब्दा विशयांत आमी उलयता. तो आरंभातावन आसलो. ह्या जिविताच्या शब्दांत ही कितें जानवाय हें जिवीत आरंभातावन आसा. आदीं तावन आसा सदां काळ आसा. जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हांसून जिये
आदी थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन भाये उतार ऐकून हांसून जिये ते अरंबातावन आसा तो आम्ही ऐकला. हाजे पहिले कितले सांगला ऐकाजे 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 ऐकायला मात पावाना आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. जे कितें हांवें आयकलां तें सत मंदिरचें जाल्यार पळय आमच्या दोळ्या मुखार तें प्रत्यक्ष जायचें आमी दोळ्यांनी पळयलां. वय आम्ही तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. मातने आयकल्लें पळयल्लें हातांनी आपडलां जिवीत प्रत्यक्ष आनी जाल्ले. त्या वरी आमकां जिवीत लाभला. पळया न्ही खाली आयकल्यार मात पावना आयकल्लें आमी कितें पळयचें आमच्या दोळ्यांनी तो भावार्थाच्या देखला. दोळ्यांनी आमी पळयचें आनी आमच्या हातांनी आपडचे म्हळ्यार ते उतार आमी सतमान दिचे आमचे गणगेचे काळजांत बाळगून दवरचे. तुज्या काळजांत तें बाळगोवन आसा जाल्यार तुजें स्पर्श जाता वय गिना तुज्या कुडीच्या हर एका विस्व्याक तें स्पर्श जाता की ना काळजांत आसलें. त्या उतराक आमी साक्ष दिता. हांव जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आमी देखले. देखून आज बाबूनी हें जिवीत ह्या देवाच्या उतरा मुखांत आमकां मेळिल्लें जिवीत आमी पळयल्लें जिवीत आमी जोडिल्लें जिवीत आमी बगयल्लें जिवीत आपणायल्लें जिवीत त्या जिविताक प्रत्यक्ष जाल्ले ते आमी देखले. देखलें पहिले बापा सवे आसले आनी उपरांत हे संवसारान ना भाव भयण या आतां वडील सांगलें न्ही या तुज्या कितें म्हणटात क्रिसमस म्हणून सोबोवच्यांत आनी कितें डान्स करच्यांत सकड सांगाता म्हणून आज युट्यूबूक तो गेले 300 कंतारां 300 सगळें क्रिसमसाचीं उरलीं कंतारां खंयची आराधनाची तूं स्तुतीची नात खाली तेंत नाश्चेंत एक तुवें घाल्यार उपरांत फटाफट येतात तेलुगांत येतात मराठींत येतात हिंदींत येतात आनी काल इंग्लिशांत येतात पुरो फटाफट तिंत येतात पुरय काण घेवन पुरय सकट शेंडी दवरन आनी कितें कर टोपयो दवरन पुरो नाश्चेंत हांव चिंतूंक पडलो हांव एकलो मात्र म्हणजे सांगात तुमी मात्र विंगड गे सगळ्या संवसारांत हें सत मानून घेवन थोड्या दिसांत म्हज्या मतीन तेंत कसता आमी पिशेंगी हें सत जाणा जावन हें सत मानून घेवन आमी सदांच सोम्याच्या आजारपणांत आसचे हें सोम्याच्या एकवटान जिवचे आमी पिशेंगी ह्यो सगळ्यो संवसार भर सगळ्या भाशेंत सगळ्या देशांत सगळ्या संवसारांत आज पळय नासोन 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 थोड्या दिसांक वडल भावानी सांगलें न्ही हांगा स्तुती गायन करतना वळो आयिल्लो म्हणून 13,000 मागीर दुसऱ्या दिसा वय कोयर मात दिसता तें तांकां ओन हाडलें म्हणून हे तांकां बस्सां करून हाडलें म्हणून तांकां वाड्या वाड्या वचून सांगून हाडलें म्हणून तांकां सांगून वत्ताय न्हय तुमी एकल्यान तरी हेजेस म्हूण सांगून वत्ताय करून हाडलें म्हणून हें तुजें आजारपण तुका देवाचें आजारपण थंयसर भोगूंक मेळना भाव भयण हें तुवें कुद्दू कशें तुमी आयल्यात कुशेन आयल्यात तें तुमी जोडिल्लें तें तुमचें सवय आसा तें हें हाका हें बापा सवय आसलें तें जिवीत आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले बापान ताजे कडेन आसलें ताकाच दोन घेवंक ना संवसाराक धाडलें जुवां सोंजे तेंचे पाटये मागीर जुवां सोंजेलो 3 वर्स 16 बापा कडेन कितें आसलें आपणाचें आसलें म्हणून आपणाकच दोन घेतलें की ताणें कितें केलें ऐका देवान संवसार असो तुजो आनी म्हजो आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपले एकल्याच पुताक ओपून दिलो आसलें पुता मुखांत ताणें आमकां जोड दिलें भाव भयणीन हांवें सांगलां न्ही कितें कोरिंथीकारां पयलें पत्र 8 आनी 9 की 1 Corinthians chapter 8 verse 9 or 2 Corinthians chapter 8 verse 9 ग्रेस्त जावन आसलो देव दुबळो जाता आमकां दुबळे आसल्यांक ग्रेस्त करच्याक 2 Corinthians आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण पळया न्ही उदारपण पळया आज हें पळय तुज्या म्हज्या आमच्या मती केजे ताजें उदारपण अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक आतां तें उदारपण कितें वाचतें तो ग्रेस्त तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळो जालो पळय आपणा सांगात दोन घेवंक ना ताणें तुका म्हाका आमकां ताच्या सारक्याचें सुपाचें रसून तुका खाली बी दिलें तुवें दोन घेवंक न्ही तें बी कितें लावन कितें फळ दिवच्या खातीर आतां हर एकल्या जीव दिला म्हळ्यार एक बीं दिल्ल्या बरी हर एकल्याच्या कुडींत एक जीव आसा म्हळ्यार कितें माती बीं दिल्ल्या बरी एक बीं काण घेवन आमी रावल्ल्या बरी फळ दिवचें म्हळ्यार जिवीत म्हळ्यार कितें तें बीं मातयेंत पडोवन कितलोवन जड जावन फुलां येवन फळां दिल्ल्या बरी तें जिवीत देखून तें ताणें दोन घेवंक ना ताणें कितें केलें ग्रेस्त
तो ग्रेस्त ग्रेस्त तरी तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो आमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची फळांनी गी देखून आज भाव भयणी आत्मीक देणी दिवन आत्मीक फळां दिवन तुका म्हाका आमकां ग्रेस्त करची त्या खातीर तो दुर्बळ जालो त्या खातीर तो गर्दनाच्या गोठ्यांत त्या खातीर तो मनशा रूप घेता हाच्या पयलीं आयकलां न्ही फिलिपकारां पयल्या पत्रां वचो 2 बोलसो सो इमान तो देव तरी त्या समाज संपन्नाक तो लब्धून रावंक ना सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लब्धून रावलो ना बगार मनशा सारको जावन मनशाचें रूप गेलो पळय देखून एक आंवकार एक मुखांतर तो मनशाचें रूप घेता गुलामाचे रूप घेवन मात्र मनीस जालो मात्र मनीस जावन तो व्हडलो सांगलें न्ही राय जावन जियोंक ना तो व्हडलो चक्रवर्ती जावन जियोंक ना पदवेदार जावन जियोंक ना मनीस जाल्लो तो कितें करता एका गुलामाचें सेवकाचें साकराचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली निमान रक्त असो तेंबो पर्यंत मनशा कुळा खातीर ताणें खाली केलो देखून आमी म्हणटा न्ही मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा गुलामाचे रूप घेवन आपणाक खाली कर ना मनशा रूपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो सगळें संपूर्ण तरान सगळं दिवन तो गेलो कितें दिनासतना गेला तो कितें संगीत कितें संवसाराक संबंध जाले न्ही सर्गाक संबंध जाले कितें तुका म्हाका आमकां दिनासतना तो गेलो सांगा चिंतून पळया सर्गीच्या राजाक संबंध जाल्ले सी ग्रेस काय आमकां सगळ्यांक दिवन गेला की ना तो ती आमी आपणायचे तितलेंच म्हजे राज संवसाराचे न्हय म्हणाल तो वय मू संवसाराचे दानी आमकां कांय ना पूण सर्गींचे दिला की ना सर्गींच्या राजान कितें आसा शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया मया काकळूत वैम जानवाय गिन्यान समजणी वय की न्ही उर्बा उमेद आसा की ना देवाचें सारकें ती ग्रेस काय दिवन गेला की ना देखून पयलें बापा सवय आसलें नुजू हांव जिसूशीच म्हणटा तें आतां आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें आमकां मेळिल्लें या प्रत्यक्ष जाल्लें आमी देखिल्लें आमी पळयिल्लें आमी आपणायिल्लें तेंचं ससनाचें जिवीत देखून पळया न्ही एक शब्द पळया ससनाचें जिवीत न्ही क्षणीक न्ही तात्कालीक देखून हांव केदार सांगता देखून त्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक आमकां सदांय क्रिसमस सदांय देव आमचे सवय आमी देवा सवय तांकां समजोवचें ती ल्हान भुरगीं हें ससनाचें जिवीत संवसारांत आसतना मात्र न्ही सदां काळ उरचें बाळचें ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडता ह्या जिविताक आमी साक्ष म्हणटा जेचो शेस जुवांव ह्या जिविताक तूं आनी हांवें आमी जाय जी साक्ष आयज कालचो कोण म्हणून जॉय टू द वर्ल्ड द सेवियर काम म्हणून न्ही एक दीस मात तो आयला जाल्यार ताणें तुका जॉय दिल्या जाल्यार म्हळ्यार संतोश दिला जाल्यार न्ही तो एका घडयेक गी ससनाचें जिवीत देखून तो आतां पटये आयच्या शुभ वर्तमानेक देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो नमान देवाचे कुरपेन भरलेले मोरी कुरपेन भरल्या देखून हेंच उतार आमी म्हणटा नमान मरये कुरपेन भरुल्ले थंय शब्द मनीस जालो तोय कुरपेन भरलो इमू परतान वाचून काड जो अंजला वाचू 1:14 मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा कुरपेन भरलो तो सतान भरलो हांगा मोरी कुरपेन भरले आतां कुरपा म्हळ्यार कोण गॉड इज ग्रेस देवस्तुती कुरपा हांगा मोरी कुरपेन भरल्या थंय जेजू कुरपा घेवन संवसाराक आयला सत घेवन संवसाराक आयला मोग घेवन संवसाराक आयला उजवाड घेवन संवसाराक आयला शांती समाधान घेवन संतोशाक आयला दया माय काकळूत घेवन संवसाराक आयला जानवाय घेवन संवसाराक आयला सकत घेवन संवसाराक आयला दुबावच ना तूं भाव भयणी आनी कोणी येवना आनी कोणी तें तुका म्हाका आमकां दिवंक शकना देखून जोच्या वंजलांत अवसर 1:17 धर्मशास्त्र मोइजेतावन आयिल्लें कित्याक धर्मशास्त्र मोइसे मारिफात दिल्ले धर्मशास्त्र मस्त आसात सगळं कितें म्हणटात धर्माची धर्मशास्त्र आसात
तुका म्हाका आमकां धर्मशास्त्रां मस्त आसात. आमच्या सभेत हांव जायतीं धर्मशास्त्रां आसात. ती धर्मशास्त्रां तुका करपा जोड दिनात. ऐका मुखार पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरी फात आयिल्ले. तुका करपा जाय. तुका करपा दी. म्हाका करपा दे. बोळू दे. म्हाका बोळू दे. करपा दी. म्हाका करपा दी. बोळू दे. म्हाका बोळू दे. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा. जेजू म्हज्या राया म्हाका जाणपा. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा. जेजू म्हज्या राया म्हज्या जाणपा. करपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरी फात आयिल्ले. देखून हांगा पळया न्ही जेजू जल्मच्या पयल्याच मरी करपेन भरल्या. फाल्यांच्या शिकोवण्यान तुमकां आयको मेळटलें स्त्रियां भितर ती सदैव म्हणून. गजाल म्हणजे मतीन देता. मरी एक मान दिवंक फाटीं सरा नाकात. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या आवय बापायक तुमी मान दितात न्ही. आवयक मान दितात की ना. तुमच्या बायलेक थोडीं दिनात कोण. तुमच्या बायलेक मान दितात की ना. तुमच्या दुवांक, तुमच्या आकयक, माम्मीक, मावशेक, मांयक, व्हडले मांयक, या तुमची व्हडली मांय ना जाल्यार कोणाक स्त्रियांक गौरव आसा की ना. पूण स्त्रियां भितर सदैव कोण. स्त्रियां सदैव कोण. तिका मान दिवंक फाटीं सरा नाकात. कित्याक पयलेंच ती कुरप्यान भरिल्ल्या वरी, ती पवित्रपणान जियेल्ल्या वरी, ती निश्कळ निर्मळ जावन आसल्या वरी पवित्र म्हणलो, भाग्यवंत म्हणलो देव तिजे मारिपा संवसाराक आयलो. देखून तो हो एकलो नावार देख प्रसंगदार म्हणटा हर एका स्त्रियांनी जायजे मरये बरी नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी. आनी हर एका दादल्यान जायजे झुजे बरी नितीवंत आनी सत्यवंत. त्या दाळा तसल्या स्त्रिया मुखांतर जेजू संवसाराक परगट जातालो. तसल्या दादल्या मुखांतर जेजू संवसाराक परगट जातालो म्हणून. जेन्ना स्त्रियो मरये बरी जातात निश्कळ नितळ निर्मळ आनी निश्कळांक निर्दोशी आनी झुजे बरी नितीवंत आनी सत्यवंत, त्या दाळा त्या स्त्रिया मुखांतर तसल्या दादल्या मुखांतर जेजू ह्या संवसाराक परगट जातालो म्हणून. कितलो अर्थ आसा पळय. देखून नामान कुरपेन बरयल्ले सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. हाजो अर्थ कितें. तूं कुरपेन भरल्या म्हळ्यार केदाळे कुरपा तुका मेळना. सर्वेस्पोर तुजे सवय आसल्या मात तुका कुरपा. देवाचें हजारपण तुजें तें आसल्या मात तुका कुरपा. वडोली भावान उल्लेख केलो. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा म्हळ्यार अर्थ तुजें जिवीत सोम्याक साक्ष. तुजें तें पवित्र आत्मा आसा म्हळ्यार जें कितें सोम्याक मानू आता तेंच तूं करताय न्ही ताका मानवानातलें. आनी सोम्याक पवित्र आत्मा तुजें तें ना म्हणटाना तुजी खुशी करता. तुका कशें जाय तशें तूं करता. वडोली भावान उल्लेख केलो न्ही सुदिगायन हांगा चलोवन व्हरताना. आतां ती कुरप्यान भरल्या म्हणल्यार अर्थ कितें. देवाचें हजारपण तिजें तें आसा. देखून एक बोडवो येता. दुसऱ्या जाग्यार तुमी आयकला न्ही उगडापांच्या बुकांत आवस्वर 10 आनी 19 कितें करता. बोडव्याक वो जू हांव नामान करतना बोडवो म्हणटा म्हाका नामान करिनाका म्हणटा. ऐका उगडापांच्या बुकांत आवस्वर 19 आनी 10 सॉरी बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10. तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव दिंब्यांनी पडलो. पळया न्ही ह्या देवदूताक आराधन करूंक जू हांव जेसो शिस दिंब्यार पडटा. पूण ताणें म्हाका म्हणलें ना तशें करिनाका. हांवें तुजे बरेंच आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक. पळया न्ही देवदूत सांगता म्हाका नामान करिनाका. हांवें तुजे बरी जेजू साक्ष दितलो एक सेवक साकोर. ह्या उगडापांच्या बुकांत आवस्वर 22 वळा 8 आनी 9 कितें म्हणटा. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 8 and 9. हांवें जुवावन ह्यो सगळ्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो आनी त्यो आयकतस आनी पळयतस त्यो म्हाका दाखयलेल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो. पळया न्ही हांगा सयत देवदूत म्हणटा ना आराधन म्हाका न्ही. आराधन कोणाक. हाज्या पयलें सांगलां देवसाराक जेजून कितें सांगलें. मॅथ्यू 4 9 and 10 वाच. मॅथ्यू 4 9 and 10 कितें आसा. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेल्लो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो. तेदवान जेजून म्हळें सल हांगासर सयताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. कितें म्हणालो जेजू. सर्वेस्पराक
तुझ्या देवाक आराधन कर. पळ्या न्ही हांगा जेजू सांगता सरस्पर तुज्या देवाक आराधन कर म्हणटा. हांगासर पळया देवदूत येवन मरयेक नामान करता. सवाल उपसाचे तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते देवदूत येवन मरयेक नामान करता. देवदूतांनी सेवकांनी मनीसाले एकल्यानी कोणाक आराधन करीचे? देवाक आराधन करीचे. पूण हांगा हो देवदूत कित्याक नमान कृपेन बरलेले नमान देवाचे कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. कोणाक नमस्कार केलो तिने? तिजे ते आशिल्ल्या सरस्पराक. आनी तिजे ते सरस्पर जावन कोण आसा? मनशा रूप घेवन कोण आसा? ऑलरेडी ती गर्भस्थ जाल्या. सरस्पर तुजे सवय आसा. जेजू देव म्हणल्याक देव इमान्युएल म्हणल्याक देव आमच्या सांगाता म्हणल्याक कांय तर्क नाका. देखून बडव्यान ताका नमस्कार केलो. मात्र न्ही माथेवाच्या वांजाल्यान त्या अवस्वर 2 वडोली भावान उल्लेख केलो. अवस्वर 2 आनी वळू 11 मॅथ्यू चॅप्टर 2:11. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगता देखलो आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. आतां पळया हे तेग जण ज्योतिश येतात उदेंतीचे ज्योतिश येतात. थंय मरयेक पळयतात जुजेक पळयतात. पूण नमस्कार तांणी कोणाक केलो? या नमस्कार कर, या नमस्कार कर, या नमस्कार कर या धनी. मोरयेक तांणी नमस्कार करूं ना, जुजेक तांणी नमस्कार करूं ना, बाळकाक तांणी नमस्कार केलो. ती वळ परत्यान वाच सारकें का? थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगता देखलो. बाळकाक आवय सांगता देखलो आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. ताका नमस्कार केलो. पयलीं तो बाळक मरयेच्या कुसव्यांत आसतना बडव्यान त्या बाळकाक नमस्कार केलो. तो बाळक जल्मन त्या खावण्यांत आसतना त्या तेगा देवतेशांनी येवन जेजूक नमस्कार केलो. देखून सरस्पर तुजे सवय आसा. देखून जेजूक ते नांव दिलां इमॅन्युएल म्हळ्यार नांव दितले. आनी इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता मनशा रुपार. देवच संवसारांत मनीस जावन आयला मनशा रुपार. जेजू थंय संपूर्ण तरान त्या विशयान तुमकां बरी शिकून हाजे पयलें मेळ्ळ्या. कित्याक बापाचें सारकें स्वरूप जेजू थंय संपूर्ण आसा म्हण कोलोसाकारां बरोवन सान पावल सांगता. एका अवस्वर 1:19 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19. देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिटार करून. आतां देवच मनीस जालो म्हणटाना दिसानांतलो अदृश्य जावन देवच मनीस जालो म्हणटाना अर्दें ताजें सारकें स्वरूप थंय सरकार सोडून अर्दें घेवन येता की सगळ्यांक घेवन आयला. सगळें घेवन आयला. देखून ताचे थंय मात्र दैवीक संपूर्णता. ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता. आपणाची म्हळ्यार सगळींच्या बापाची जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. बिडा मनशा रुपा बिडार करून आसची. ह्या अवस्वर 2 वळणू कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी वळणू. कित्याक ताचे थंय मात्र जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता. ताचे थंय दुबाव नाका भाव भयणीनो. जेजू स्वामी म्हणून जेजू देव आमच्या सांगता. जेजू इमॅन्युएल म्हणून सांगूंक दुबाव नाका किंचित नाका. देखून मरयेक ताणें नमस्कार केलो. आनी उपरांत ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली. तिने काही म्हणून ना बदलाक मागीर तुमकां आयको मेळटा न्ही लुकाच्या आंदोलन आपूण काही देवाची काय न्ही माता म्हणून ना तिने साकर न्ही म्हणाले तुमकां आयको मेळटा. आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतून पडली. कित्याक म्हाका नमान करतात कित्याक म्हूण ती नेना पूण बडवो जाणा सरस्वतीचे सवय आसा म्हणून. आनी ती शर्मेली म्हणटा देवाचे उतार घबरली. तवळ देवदूतान तिका म्हळे भिये नाका मरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. परत्यान बरव्या मुखांतर देव तिका धैर्य दिता. भिवचे वाजबी कित्याक म्हळ्यार वडोल आयकलें तिका काजार जाल्लें काजारा पयलेंच ती कितें जाता करबेस बेनांगी भिरांत नांगी लज नांगी हांव मर्याद नांगी आतां कितें जायत म्हणल्यार चिंताप नांगी जाल्यार थंय जाल्यार
देवदूत तिका दे म्हणटा भियेनाका मरिये, देवान तुझेर आपली दया दाखयल्या. देवाचे योजन स्वीकार कर जाल्यार भाव भयणीने हे सकट न्ही समाज येतावन लोकां तावन ह्या संवसारांतून हें सकट तुवें आनी हांवें आमी हें सोसूंक आसा, तें आमकां स्वीकार करूंक आसा. पळय ती एक परिस्थिती तुका ह्या म्हाका आमकां आयिल्ली जाल्यार खंडी जावन लोक तुजेर उपराटतो, पूण बडवो तुका धैर्य दिता आनी म्हणटा कितें म्हणटा भियेनाका मरिये, देवान तुझेर आपली दया दाखयल्या. आनी पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेसू म्हूण नांव दिवंक जाय. हांगा परतेन आमी म्हणटा ताका जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. थंय आमी आयकल्लें ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दितली. तें प्रवाद्यान सांगिल्लें वय मू. मागीर पयले मासा तुमकां आयकतना म्हणटालें प्रवाद्या मुखांतर देवान कितें नांव दिलें ताका इमॅन्युएल म्हणटलें म्हणून. हांगा बडव्या मुखांत कितें सांगता जल्माल्या भुरग्याक तुवें जेजू म्हणून नांव दितली. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. वाडोवन वाडोवन तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हणून ताका म्हणटले. मनीस जल्माला पळय आमी लुकाच्या वांजेलांत वाचता न्ही, तो वाडटा वाडटाना देवाच्या सारक्या स्वरुपांत वाडलो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका लुकास वांजेला वचवर 2:50 लूक चॅप्टर 2:52. आनी जेजू जेजू देवाक आनी मनशाक मानवाल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. एकेत्ते तो वर्तो जावन बाळोक आसतना वर्तो जावन आज साबार जाण कितें हांव नेना संवसारांत कित्याक बाळकाक जेजूक मुखार दवरून तो वर्तो केदाळ जातलो. वर्तो जालो न्ही जातलो जाला गी ना आतां केदो वर्तो देवा केदो वर्तो देव केदो वर्तो देवा केदो वर्तो देवा. What a mighty God we have. What a mighty God we have. What a mighty God we have. What a mighty God we. आज पहिले जेजूने म्हणा न्ही प्रवाद्यांपैकी वर्तो कोण जुवां पावतीस प्राज वर्तो मनशामध्ये जल्मलो कोणी ना म्हण पुता जेवणी वर्तो. कशें उतार सज जाला पळय तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताका कितें नांव दिलां देव सरान सयत ताका तें शापयलां वय मू. मार्काच्या वांजेलांत वचर 5 आनी 8 तावन एका आपणास शेतेल्या 7 तावन मुखार ऐका मार्क चॅप्टर 5 पयस तावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. देव साराक सयत ताका जेजूची वळख आसा संवसारांतल्या मनशांक वळख ना. आमच्या दाळांगा देवसारा विशयी शिकोवन दिता सांगचे देवसारांत हांव शिका म्हणून जेजू तूं परमोन्नत देव असो पूत सोमी सोडवंदार म्हणून देवसार सयत न्ही ताका कितें म्हणटा म्हज्या खबरेक कित्याक आयलाय जेजू जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. जेजू म्हणल्यार नांव काडून सांगता परमोन्नत देवाच्या पुता. आनी हांगा कितें हांगा बरयलां तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत पूत म्हण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आतां दाविदान ताजें राज्यासन म्हळ्यार ताजी अधिकार पदवी कोणाचेर चलयली इस्रायल परजेचेर. जेजूचें राज्यासन कितें कितें वाचलें तुवें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो वय मू. आतां जेजूचें राज्यासन कितें इस्रायल परजेचेर पदवी चलोवंगी देवाच्या परजेचेर भाव भयणीनो. म्हजे राज्य संवसाराचें न्हय म्हजें राज्य संवसाराचें जालें जाल्यार म्हजे फाटलावदार म्हजे अक्षेन जुस्तें आसलें वय मू. ताजें राज कितें सर्गींचें राज वय मू. त्या सर्गींच्या राजांत म्हळ्यार अर्थ कितें कसलें राज्य आसा ताजें. आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका. आतां ही पदवी कोणाचेर खाली इस्रायल परजेचेर गी. आतां ताजें राज्य आसन हाजे पयलीं तुमी आयकलां न्ही हें सक्कड कोट्यांक आनी विंगड जाल्ल्या उपरांत जेजूस विंचून काडलेल्यांक आपल्या बापाक ओपून दितलो म्हणलें हाजे पयलीं आयकोन येता तुमी शिकोवन येता.
ताजी पदवी भाव भयणीनो ताज्या राज्यासन या ताजो अधिकार देखून आमी म्हणटा जेजू पदवे दा ताजो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्वोत जेजू पदवे दा ताजो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्व दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी ताची दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी Hallelujah, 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 hallelujah. Mahima, anani mahima, dayunya amcharaya, dhyanani magnan, manani gaurav, devyan sadansta amchara. ताजी राजवट के सदांची, ताजी पदवी सदांकाल, ताजो अधिकार ताज्या परजेचेर हें राज्य आसन. तें पिलातान म्हळें तूं राय की हांव राय म्हण तूं म्हणटाय म्हणालो तो वय मू ती वळ वास जॉन्स वांजेला 18 आनी वळ 30 आनी 17 जॉन चॅप्टर 18 वर्स 36 37. जेसून जाप दिली मुझे रास या संसाराचे न्हय म्हणजे राज संसाराचे न्हय मुझे रास या संसाराचे जाल्ले जाल्यार जो देवांच्या हातांत हांव पडनाशे मुझे पाटला उतार जुस्ते असले. पूण दाविदाचे राज कितें जावन आसले सर्गींचे की संसाराचे. दाविदाक राय केल्लो इस्रायल परजेचेर राजवट केसलो वय मू पूण जेजू राय जाला इस्रायल परजेचेर राज न्हय. ताच्या मारिपाताने ताका स्विकार केल्या सगळ्यांक कोणाक देवाची भुरगीं जावचे भाग ताणें जोडलेले वय मू तांचे राजवट केसलो तें राजस्थापन करूं राजस्थान देव तुका दितलो आणि जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो. आता जाकोबाची संतत म्हळ्यार कितले कुळी आहात ह्या 12 कुळयां विशयान आमी आयकलां ना पयलें 12 कुळयांत ते सकट बचाव जाले की हर एका कुळयेंत उगडापाच्या बुकांत आसा न्ही की 12,000 वय मू 12 कुळयांत 12,000 1,40,000 मात्र न्ही सभा देशांतले भासांतले आनी दुसरे पळय आसात वय मू पूण हांगा देवाचे उतर सांगता जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. उरली पुराय राजवटकेक राजा अंत जातली. आतां आमचे कितले आसून राजकांत कितले पुढारी आसून ते केदळ पर्यंत आतां 5 वर्सां परतून मेळ्ळी म्हणून ते किंवा उठतले मागीर 5 वर्सां उपरांत पडटले दुसरे उठतले पडटले वय म्हूण पूण जेजूची राजवटकी राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाक हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा ससनाक देखून पळया न्ही की जेजू विशयान पयलेंच देव दोतो मरयेक सांगून दिता आनी धैर्य दिता तिका भियेनाका मरये देवान तुजेर दया दाखयल्या म्हणून आनी ताजे उपरांत मरी कितें म्हणटा देवदूताक पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली हे घडचे कशे हांव आजुनी आमकुवार. पळया न्ही की भाव भयणीनो मरी अशें चिंता स्वाभावीक रितीन चिंता मनशा इबारती चिंता आमी परसूच जायचे जाल्यार गर्भेस जायचे जाल्यार हांव आजुनी आमकुवार वडली भावा विक्रमा सांगले रे न्ही आमकुवार आसतना कोणी गर्भेस जाता गे आतांच्या काळार जाता सुमार जाणां आनी तांचे आमकुवारपण सांडून तें न्ही म्हळ्यार संबंद नासतनाच एका आमकुवारी स्त्रियेक दादल्या संबंद नासतनाच न्ही कालच कोण एक म्हाका विडियो धाडला मागण्यांत आशिल्ल्यान आनी तो भाव आमीर खाना मुखार बसून बऱ्यांतले बरें एक चिंताप तो दवरता. ताणें जायत्यो नाका जाल्ल्याच्यो गायो पळय पसल्यात आनी दवरल्यात आनी तांकां खावंक मार्केटींत कितें वेस्ट आसा कॅबेजीचे आनी कितें तरकारीचे हाडटा आनी घालता त्या गायांक पोसता. ओ आमीर खान ताका विचारता कितें फायदो तुका म्हाका फायदो न्ही तांकां रिटायर्ड लायफ तांकां बसले कडेन खावंक दिता हांव ती म्हाका शेण दितात म्हणालो आनी तें शेण हांव कालें करता अशें सोडोवन तातूंत गायदोळ घालता आनी 3 दिसां भितर तें गायदोळ म्हाका बऱ्यांतलें बरें गोल्ड मेन्युआर दितात भांगारात असलें मेन्युआर तयार करता. ओ सकट ताळयो भेटता जावेत मात्र न्ही तितलेंच की हांव बदकां म्हळ्यार गुत्ता तुमकां बदक म्हळ्यार बात कोळी ती पोसता तांकां पुरो माशलेच्या हातूंत डोक्यार आसले पुरे नाका जाल्ली माशली पुरो हाडून तांकां घालता बाका करून खातात आनी 8 तांत्या दिवचे कडेन 26 तांत्या म्हाका दितात हर एक म्हणालो ओ होय गे तातूंत कोंबे आसल्यार
कोंब एकच म्हाका दवरसो हांवें, म्हाका कोंबी असो मातलाब, कोंबे आसो न्ही म्हणटा तो, म्हाका कोंबी असो मातलाब, कोंबे आसो न्ही म्हणटा. पळय ताची चिंता पळया बांबून. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार जास्त एक ल्हानसो म्हाका मागण्याच्या एका भयणीन ते आतां परवा येतले 3 दिसांच्या मागण्याक, तिणें धाडला. हांव चिंतूंक पडलो, चिंता पळया. देखून तो म्हणटा म्हाका कोंबे असो मातलाब ना, म्हाका कोंबी असो मातलाब. कित्याक पेला न्ही, ताका पेला नाका, ताका तांतयां जायची. म्हणजे आता तुमकां हांवें सांगलें वडलो न्ही, आतां साबार पिट्यांक कितें जाता, कोंबी कोंबो आसल्यार मात्र तांतयां दवरतात आनी मागीर पिलां जातात म्हणून. हांगा पळया, हांगा तो म्हणटा सोदां 8 मेळच्या 26 मेळटात, फायदो पळया म्हणून. देखून हांगा मरी एक दादल्या कडेन संबंद गरजेचो म्हणून न्ही. हांगा देवाक मनशां रुपा संवसाराक हाडचें चड गरजेचें. देवाचें योजन पळया. मरयेची चिंता पळय, हांव आनी की हांव म्हाका दादल्या कडेन संबंद ना, हें करचें कशें. म्हणून देवदूत कितें म्हणटा तिका, देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्व तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावली घालतली. पळय थोड्यो संगती आमकां असाध्य म्हूण दिसता. तें कशें, कशें साध्य न्ही. साबार संगती आसात, हे साध्यच ना. थोडे फावटी मॅजीक शो पळयल्यार कितें म्हणटात, हें असाध्य, हें असाध्य. आतां तें देवान केलां म्हणून न्ही, मनशांनी थोड्यो टॅक्निक्स काले मॅजिकल काले म्हणटात टॅक्निक्स वापरून ते पळय आमकां आमच्या दोळ्यांक माती घाल्यार माती घालतात. हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा, कितें वाचलें तुवें, पवित्रत्व तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावली घालतली. देवाची सकत तुजेर सावली घालतली. देखून तुजे तोंड जल्मूनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आमी पयलें तें म्हणटा, आतां तेस आमी देगेक दवरला म्हणया. आमी संतोशाचें मिस्तेर नियाळ करतना कितें म्हणटालें, सोम्याच्या बडयोन मरेक इज बी हाडली आनी पवित्रात्म्यावरी ती पवित्रात्म्यावरी. कदाळ तुमी सवाल केला गी पवित्रात्म्यावरी ती कशी गरबी आसली म्हणून. तुमी तेस केला की ना, नियाळ केला की ना. पूण आतां हांगा देवाची महोन्नत सकत न्ही, खंयची संवसारी सकत. आनी पळया तुमी आतां गोबायलांत भुरगीं न्ही, मिशनांत भुरगीं जावन काळ येतालो, जिन्स काण वैगिनीक पळय म्हजें उतार पळय आदळ जालां. आज बांबयन न्हू ते मनशां आसात जाल्यार देवान दिल्या थोड्याच जानवाय मुखार मनशां आसात जाल्यार देवाचे जानवाय एकमेकवाले जानवाय आसा की. थोड्यो सांगता आमकां भावाडटा कितें म्हणटात व्हडलें सवाल, हें कशें हांगा मरी आसा तें कशें. पण बडो सांगता देवाची महोन्नत सकत तुजे सावळी घालतली. देखून तुजे तोंड जल्मूनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. पळय न्ही तो देवाचो पूत. देखून देवानच बापानच साक्ष दिल्या की ना. माथ्या वाचला 3 आनी 17, मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17. बापानच या सताक या कितें म्हणटात या घडिताक साक्ष दिल्या की ना पळया. आनी तेदवा आकाशांत एक ताळो हे परी आयकतलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो. तरी कोणाक प्रवाद्याक पूत म्हळांगी, खंयच्या प्रवाद्याक जावं दी, खंयच्या सेवाकाक जावं दी देवान हो म्हजो पूत म्हळांगी. कित्याक म्हणून हाज्या पयलें पवित्र त्रिंदा दिवसांत हांवें तुमकां शिकोवन दिताना तुमकां पूत म्हळ्यार कोण, पूत कोणाक म्हणटा आमी. तुज्या भावाचो पूत तुका पूत पूत नो न्यो. देखून पूत न्यो. तुज्या भयणीचो पूत तुजो पूत म्हजो न्ही बायसो. देखून बासो. पूत म्हळ्यार कोण. तरी बापाक जल्म आला, बापा जावन उपज जाला, वडोली भावांनी केलें. बापा सवेंत आसलो, बापा आतां बापान ताका धाडलो. वडोली सांगलें न्ही तें फिलिप घरां बरयल्या पत्रां 4 न्ही फिलिपी न्ही गालात घरां बरयल्या पत्रां 4 आनी 4 गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 4. पूण नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. सीधा वयरतोन धाडलो गी. पळय वयरतोन पडलो गी तो धाडलो म्हणटा ना. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार, महोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली आनी तुजे तोंड जल्मूनच्या भुरग्याक जल्म आला. मनशा थंय पळया न्ही मरये थंय तो ती सकत उपजोवन मरये मुखांतर जो जल्म आला.
मरी कितले एका दिसान तयार केला लागी आतां इन्क्युबेटरान पळय तांत्यान दवरतात दुसऱ्या दिसा पिलां भायर येतात तशें जालां लागी कितले उपरांत आयको मेळटा तांकां 9 म्हयनो परत असो ती खंय येतात खंय खंयच्याक येता ती जुज तिका आपण व्हरता खंय आपण व्हरता सेन्सस आसले न्ही थंय तिका 17 जागो मेळना देखून थंय गोरवांच्या गोठ्यांत तांचे गोठे पळय 5 स्टार आनी तातूंत दवरलें इमाज्यांक आनी तूं जिवनांतल्या मोन्या कुर्ड्या तोंट्या बोंब्यांक देखून आज तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें मरी येता आसलें कालतें पण आतां मुखार आयको मेळटा आमकां उप्स जातना आपशेंत पळय न्ही ना जाल्यार ताजें हजार पण आतांचें कितें म्हणटात ताजो प्रवेश आमचें थंय जायना ऐका मुखार आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसटी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो कशें हिच्या सवालाक हें कशें साध्य म्हणल्यार सवालाक तें साध्य जालें का म्हातारेक तुज्या त्या संबंदीन एलिझाबेथीक तिचे म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या वांसडी म्हणल्या तिका आतां म्हातारे प्रायर कोणाक भुरगीं जातात गी साराक जावना गी जायना म्हणटा साराक जालां गी ना कशें जालां कोणा वरवीं जालां मनशांचे संबंद थंय पळया न्ही गी आब्रामा कितलीं वर्सां ते जाळा ताज्या काळार 100 वर्सां म्हळ्यार 30 वर्सांचो तरणाटो म्हण येता आसांचो न्ही गी तेदळ मनीस कितले काळवार आसतले पण तशें चिंत येत न्ही गी आब्रामाक 100 वर्सां जाताना साराक 90 वर्सां जाताना आतांच्या लेकार ती म्हातारी वयमू पूण तांच्या काळार तांची प्राय पळयताना त्या काळार मनीस कितलीं वर्सां वाचतलो त्या प्रायक सरी केल्यार ओ म्हातारो गी कितें म्हणटात कसलो तरणाटो पिलकाटोय न्ही बावुल्लोय न्ही गबरू जवान वळें गबरू जवान पुन्हा देवाचें वता तशें म्हणना उतार प्रेयर जाल्यार देवाक साध्य म्हणलें दाखोवंक आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत 32:27 जेरेमिया 32:27 कितें म्हणटा हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव हांव सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य पळय न्ही पयल्या पोरण्या तेस्तामेंतांत ती प्रवाद्या मुखांत देव जेरेमिया मुखांत उलयता न्ही म्हाका कितें असाध्य देवाक असाध्य म्हणलें तुमी आयकलां असाध्य म्हळ्यार इंग्लिशान इम्पॉसिबल म्हणटात वय मू इम्पॉसिबल म्हणल्यार शब्दाचें स्पेलिंग कोत्ताय तुमकां IMPOSSIBLE वय मू इम्पॉसिबल वय मू आई जाल्या उपरांत अपोस्ट्रोफी घाल्या आनी वासा ताका इम्पॉसिबल कितें जाता I am possible for I am everything is possible आनी I am म्हळ्यार कोण हांव म्हणलो सरस्पर जो आसा तसो हांव म्हणलो देव ताका सगळें देखून मिरेकल्स म्हणटा आमी ती मनशाच्या शक्तीन ती साध्य की देवाच्या शक्तीन ती साध्य हर एक अजाप हर एक विज्ञान हर एक आसार तें आमकां आमच्या दोळ्या मुखार कशें साध्य कोणाक तें साध्य देवाक तें साध्य भाव भयणी न्ही तुका या म्हाका आमकां देखून आज हें चिंता आमी मुखार दवरचें म्हाका साध्य ना तुका साथ ना ताका सगळें वय हांव कोर आसतना मरयेक गर्भेस करून ताका साध्य जाल्यार हांव वांसडी आसल्या कोणाक एलिझाबेथीक तिच्या म्हातार प्रायरेक भुरग्या देणे दिवंक साध्य जाल्यार 12 वर्सां उपरांत आब्रामाक 100 जाताना आनी साराक 90 वर्सां जाताना तांच्या मुखांतर इजाकाक जल्म दिवंक देवाक साध्य तर देखून आज तुजे मुखार म्हजे मुखार असलें चिंता आसा सरस्परा देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना तें सांगल्या उपरांत मरी कितें म्हणटा तेद्वा मरियेन म्हणलें पळय हांव सर्वेस्पराची साकण तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं हें सकड बडव्यान तिका सांगल्या उपरांत ती कितली कालती जाता देवाक हें साध्य तर हांव कोण देवाचें हें योजन जाल्यार हांव कोण देव कशी व्हरता तर हांव कोण तिणें काल कितें केलें पळय कालतीमान घालें म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकण तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं तिणें म्हळें म्हजे थंय जावं जें कितें सांगलां बापान तें जावं जें कितें सांगलां बापान
करें तें जाव मुझे तें जाव मुझे तें जाव मुझे तें जाव मुझे तें जाव जें कितें सांगलां बापान करें तें जाव जें कितें सांगलां बापान करें तें जाव. देखो न्हू मरयेन कितें केलें देवाच्या उतराक कालती मान घाली. जेन्ना तूं आनी हांव देवाच्या उतराक कालती मान घालता देवाच्या उतरा मुखार कितें देव करूंक कशी व्हरता तें तुजें तें म्हजें तें आमचें जारीच जाता. तूं आनी हांव आमी तयार नाव जाल्यार खंडीत जावन तें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जारीच जायना. देखून मरये बरी देवाच्या उतराक आमी मरयेन कितें म्हळें हांव सरस्वची साकर म्हळें लोकांच्या वांजलांत मुखार ऐका अवस्वर 1 आनी म्हळें मात्र न्ही ती कशी ती गायन करता ऐका अवस्वर 1 आनी 40 आनी 7 न्हू 50 आनी 2 पर्यंत ऐका. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. पण त्या नंतर देवाची कुशी स्वीकार केल्या मात्र न्ही देवाची कुशी तुवें स्वीकार केल्या वय तर त्या घडयेत न्हू वडवी कोणाची न्ही तुजी हांव सरस्वची आवय हांव न्ही हांव सरस्वराचो सेवक हांव इल्लो देवाचो ही न्ही चिंता पळय मरी कितें म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उरता. आज तुका या म्हाका आमकां देवान ताच्या सेवेंत सुबारलां जाल्यार ह्या सेवेंताने तुका आनी म्हाका विसरून काडलां तर भाव भयणीनो मरी येत आसलें मन तुज्यान म्हजें आमचें जायचें. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषान. तिने म्हळें मात गायले मात्र न्ही मुखार कितें सांगता कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर परत ती आपणा कितें म्हणटा किरकोळ चरण दासी. चरण म्हळ्यार कितें पांयां तळा कशी मरी जीवच्या पांयां तळा बसून आसले वय म्हणून चरण दासी. पांयां तळा एक सेवाका बरी सेवाकी बरी सकरा बरी हांव कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. साहित्य सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत त्या वस्वर 1:9 किरकोळ्यांक तो उंच उबारता आनी ग्रेस्तांक तो सकला घालता म्हणटा देवाच्या उतर ऐका. किरकोळ स्थितीर आसलेलो भाव जेम्स चॅप्टर 1:9 किरकोळ स्थितीर आसलेलो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू हांगा मरी आपणाक किरकोळ म्हणटा देखून तिका उंच उबारल्या देखून तो देवान तिका विंसून काडल्या. देखून आमी म्हणटा विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें के. विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें. मरी एक ताणें विंसून काडली मात्र कुरपेन भरली वय मू कुरपेन भरली मात्र न्ही तिजे तें ताजें हजारपण जालें गी ना जालें गी ना काळजान तिच्या रावलो गी ना बेडार केलें गी ना. आज आमी मरये बरी आमी जायचे तें तेंपल आमी जायचे तें बिडार आमी जायचे तें मंदिर आमी जायचे देवान आमचे थंय येवन बिडार करचें तसलें देवाळ तेंपल. हाचे विशीं वस्त तरेन सारकें सांगलां कोण देवाचें तेंपल कोण आमीच देवाचें तेंपल. आमी वाचताव न्ही कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र वस्वर 16 आनी 17 2 Corinthians chapter 6 verse 16-17 सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवी येता गाय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. आमी जिवंत देवाचे मंदिर कुडमोजी देवाचे मंदिर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. कुडमोजी देवाचे मंदिर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका
आपल्या सारक्या तून जावन आसाय मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्या ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या कणगे तुका आसतो देने वर्ते कणगे तो खास तो देने वर्ते कुडी सो तो जातो बेस्वाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो बिडा करी नाका कुडी सो तो जातो देस्वाट करी नाका देवाच्या तेंप्लासो विभाड आज मरी येताना आम्ही शिकायचे आम्ही जायचे ते टॅम्पल आम्ही जायचे ते मंदिर आम्ही जायचे ते देवाळ देवाचे आजारपण कशें मरी थंय आसलें आनी तें आजारपण आसलें आनी ते कोण ती कुरपेन भरली मात न्ही जितली कुरपा ती जोडटा तितली ती खालती जाता देवाचे साखर म्हणटा न्ही देवाची माता किरकोळ कितें गेलें आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून आमी कितली किरकोळ जाता खालती जाता तितलो देव तुजेर म्हजेर आमच्या दया दिश्ट घालता देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो बरें म्हणटा स संतत्यो आमी आयल्या त्या संततेंत स्त्रियां भितर तूं सदैव वय मो स संतत्यो म्हणटा म्हाका कितें म्हूण पासारतल्यो सदैव म्हणून पासारतल्यो सदैव म्हळ्यार सदां काळ सदैव म्हळ्यार सदां काळ एका घडयेक न्ही सदैव म्हूण पासारतल्यो ब्लेसेड म्हणटा आमी इंग्लिशान ब्लेसेड ना सदैव कित्याक सक्तिवंतान मुजे पासत विचित्र कामां केल्यान कित्याक लोक तिका सदैव म्हणटा ब्लेसेड म्हणटा कित्याक देवान तिजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंताचें नांव तिका भाग्यवंत म्हणना सरस्पर कोणें विचित्र कामां केल्यांत ताका भाग्यवंताचें नांव पवित्रताचें नांव आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळट संततेतावन संतते पर्यंत पळय आपणा भियेतेल्या म्हणटा मरी भियेल्या गिना उडो लायकले मेरी मेरी न्ही मोरी हांगा मेरी बसला देखून इंग्लिशान मेरी कोंकणींत मोरी आनी कन्नडांत मारी मारिया असं नांवां बदलतात भास बदलतात नांवां बदलतात वय मू पूण सत बदलना देखून कितें म्हणाली मोरी आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळ कोणा भियेतेल्यांचेर पळय आनी मरी येता शिका म्हणचे ती कोणाक भियेली ती हाका झुजेक भियोंक ना देवाचे उतार बडव्या मुखार तिका आयल्या वेळार पयलें जावं पुरो ती कोणाक भियेली असो झुजे म्हाका स्विकार करता गे नांगे म्हणटा वय मू पूण देवाचे उतार स्विकार केल्या उपरांत ती कोणाक भियेली सरस्प्रा भियेली न्हय मनशाक न्हय आपल्या पतीक झुजेक न्हय आनी कोणायकी सरस्प्रा भियेतेल्यांचेर तो दाखयता तो काकुळ काकलो संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटयल्या परतून सांगता गर्व्यांक दुस्पटयला गर्व्यांक धनी शेवटेला आनी गर्व खंय आसता आपल्या काळजांत गर्व म्हणलो खंय आसता हांव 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 म्हणटा अर्थ बोलता न्ही काळजांत पोतवेदारांक उंचासनांतावन ताणें सकला घाल्या विसरून काडी येता आसलें न्ही पोतवेदारांक शिकलेल्यांक जाणट्यांक ज्योती न्ही बदलाक पळय कोणाक विसरून काडला किरकोळ्याक आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान किरकोळ्यांक उंच उबारला बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्या मरियेच्या स्तुती गायनांत तर तुवें आनी हांवें आमी कितें जायत जाय म्हणलें देव आमकां दाखोवन दिता ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात बुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान देखून तो ताका वळखून जेजूक वळखून जेचे कोर्टांत आसल्या बुकेल्ल्यांक तो बऱ्यांतलें बरें दिता पूण ग्रेस आसा साबार जाण हांवें जे पयलें सांगलां तांकां खावंक जेवंक तांकां वेळ ना दनपारां जेवण आसा वेळ तांकां 5 वरां सांजेर रातीचें जेवण तांकां 2 वरां राती सकाळचो नाश्तो 11 वरार पूण दुबळ्या धाकट्या वेळार वय मू पळय न्ही बुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी ताणें बदल्यात ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धरल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पालो दिलो आतां ही बसवणी
आयच्या पहिल्या वाचून आमी विगे करताले पुर्वजांक दिल्ली बसवणी इसाया मुखांतर दिल्ली बसवणी त्या बसवण्यांक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. आतां आदार दिवन आयलो म्हण इस्रायलाक आपल्या भुरग्यांक तो आदार दिला कोणा मुखांतर न्ही आतां तुका आनी म्हाका आमकां आदार कोण किर्तन 40 आनी 6 सांगता न्ही देवूस म्हजो आसरो देवूस म्हजें बळ कश्ट आकांता वेळार म्हाका आदार दिवं. आतां तुका आनी म्हाका आमकां आदार कोण आदार हो कन्नड कातू सोमिया उजवाडांत आदार कातू कन्नडांत ती आसा कोंकणींत ती आसा न्ही देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां आदार तो दातार तो दानी तो हाजे पयलीं आमी रचनार तो पोसनार तो शिक्षक तो रक्षक तो दानी तो दातार तो देखून आज ही बसवणी पाळल्या म्हणटा पुर्वजांक दिल्ली ती बसवणी आज खंयची ती बसवणी आयकोया ह्याच्या पयल्या वाचपांत इसाया मुखांतर दिल्ली ती बसवणी अवस्वर 7 वळ 10 तावन 14 आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 10 to 14. सर्वेस्परान परतून आहाजा कडेन उलोवन म्हणलें तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग. सर्वेस्पर आहाज रायाक सांगता तूं सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग. पण हांगा देवूस आहाजाक सांगता सर्वेस्परा लागीं तूं एक खुणा मार. खुणा म्हळ्यार कितें एक रुजवात एक कितें म्हणया ती खुणा म्हळ्यार अजाप मिराकल एक खुणा माग म्हळ्यार ताजो बरोसो पती आनी विश्वास देवाचे घट करूंक खुणा माग म्हणटा आज कितें म्हणटा पूण आहाजान जाप दिली हांव मागसो ना हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. आज आतां शिकया म्हणचें तूं कितें म्हणटा हांव मागसो ना हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एका जाग्यार मात्र देवान सांगना म्हजी परीक्षा करा म्हणून वय मू जाणात गे तुमी खंयच मालाकेच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 8 तो नायका वळ 10 गे म्हणून मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 10. म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडाराक हाडा. वास हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा. आतां म्हजी परीक्षा मालाकी मुखांत मात्र देवान एक ताजी परीक्षा करूं. पण हांगा आज आमकां एक देख दिता हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना आनी कितें म्हणालो तो हांव मागसो ना हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. भाव म्हणून आज जेजूक वळखल्यार आमी ताची परीक्षा करून आज साबार जाणांक डावट साबार जाणांक हांव काल एक बूक वाचून आसलो वर्तो सेवाक समेस वर्तो सेवाक नावार्दीक सेवाक रिती दितालो देवाचे उतार प्रगट करतालो तो म्हणटा साबार काळ व्हड जाल्ल्या पर्यंत जायतीं वर्सां ताका एक व्हडलें सवाल जेजू सोडवंदार गी जेजू खरो देव गी जेजू सोमी गी म्हणून सवाल ताका दोसतालें खंय म्हणजे आतां आसा साबार जाण आसा तुमी हांगा एकलो भाव येतालो गोंयांत हांव जोकी म्हणलो भाव तो ह्या जाका सांगता बिस्पा सांगता पडटा रितीर करूंक येतालो आनी त्या जाल्यार तेंच्या ह्या जाकांक मेळून बिस्पा सांगता मेळून उलोवन आसतना ह्या जाकांत म्हणलें जेजू सोमी न्ही जेजू एकलोसो सोडवंदार न्ही जेजू एकलोसो रक्षक न्ही. पण बाबा तशें आसा थोड्यांक सांगता साबार जाणांक चिंताप आसा पूण जेजूची तुका खरी वळख जाल्यार तूं ताची परीक्षा करिनाय. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणटा मरये बरी मरयेन परीक्षा केली गी दिल्यार जाल्यार गेल्यार दाखयल्यार पळयल्यार म्हळें तिणें कितें म्हळें हांव सर्वेस्पराची साकर ना तुज्या आनी आज हांगा येंत म्हणटा नाका म्हाका तुजी परीक्षा करूं म्हाका नाका खंयची खुणां पळोवंक म्हाका नाकात हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इसायान म्हळें दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू पळय आतां इसाया कोण प्रवादी देवाचो प्रवादी वय मू सर्वेस्परा आजाक म्हळें तूं म्हजी परीक्षा कर तूं विचार माग पूण तो मागना पूण देवाचो प्रवादी इसायाक आहाजाक एक कितें सांगता दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू चीत येवन आयका तुमी मनशाक सतायली ते तुमकां पावले ना म्हण आतां म्हज्या देवाकी सोदोंक सोदतात. पळय लोक देवाक सोदोंक सोदता मनशाक सतयलें तांणी देवाकी सतयतात देखून
सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ही प्रावेद्याची कितें म्हणटा उतरां, इसायाची उतरां परत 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 तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा घेता. आनी हो प्रवाद कितें, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातली, ती एका पुताक जल्म दितली. एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव प्रवाद्या दवरतली. मुखांतर ताका एक नांव दिलें इमॅन्युएल म्हणून. पूण ताचो अर्थ दिवना थंय. पळय मू, इमॅन्युएल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ दिला आमकां नव्या तेस्तामेंतांत, जेजू जल्म मारल्या उपरांत. पूण हो प्रवाद कोणा विशयांत, ही हांव स्त्री कोण, एका पुताक जल्म दितले. हो पूत कोण, देवाचो परमोन्नत पूत कोण, जेजू. वय मू, वय की न्ही. तो प्रवाद खरो जाला की ना, दुबाव आसा की, आसूंक जाय की दुबाव. जेजूस सोमी म्हणून, जेजूस धाडलेलो म्हणून, जेजूस देवाचो पूत म्हणून, जेजूस संवसाराचो सोडवणदार म्हणून. आज भाव म्हयनो ह्या सताचेर तुका ह्या म्हाका आमकां किच्चीत दुबाव आसूंक ना. आज जेजूक तुवें सोमी म्हणून स्विकार केलाय तर न्ही, हाज्या पयलीं कितले दाखले तुमी आयकले न्ही. जेजूस सोमी म्हणून स्विकार कर तूं आनी तुजें घराणें. वय की न्ही. आतां आमकां बचाव मेळ्ळ्या कितें पातयो सत मानून. हांगा केदाळे आमचो बावळे हांगा बसून आसा नित्या. वय मू, आनी ताजी पत्नी आसा थंय सिंथिया, नित्या आनी सिंथिया. वय मू, 6 वर्सां पयलें जेन्ना हांव भेट दितालो घरांक कुटुंबाक आनी मागण्याक वेतालो, आमच्या घरा जाल्ले मागणे ते जाल्यार तो जेजूक वळखनातलो. जाल्यार भयणी सिंथियान घरा आपयलें मागणें आनी ताणें कंत विचारली. बापूय आनी दोगी पूत ते जेजूक वळखनात, जेजू सत मानिनात. ती एकंत विचारली ताणें. तेका हांवें त्या दिसा एकच उतर दिलें तांचं. Acts chapter 16 verse 31. अपोस्तलांचे कृत्य 10:16 आनी 31. तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. भयणीक सांगलें तूं भावार्थ दवर, तूं जेजू घट्ट धर, तवळ तूं बचाव जातलो, तूं बचाव जातलो, तुजे घराणें बचाव जातले. पळया भाव म्हण ते उतार तांकां दिवन थोडीं वर्सां जालीं मात्र, थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी भाव नित्य जेजूक वळखलो. ताजे दोगी पोती जेजूक वळखले मात्र न्ही. तांणी पवित्र स्नान घेतलें. आ सगळें कुटामस भाव नित्या, सिंथिया आनी तांचे दोगी पूत सगळें कुटाम 4 जाणां जेजूक सोमी म्हणून. मात न्ही ताणें हांगा पयलें हांगा मागणें करूंक अवकाश आसतना तुमी ताच्या तोंडांतल्या मागणी आयकतल्यात मू. वय मू, काळजांत जावन येतलें. वय मू, कांय कोणाची भिरांत नातली ताका, कोणाय मुखार मागोवन ताका लज बगन नातली. वय मू, कशें जेजूक मुखार दवरून तो मागणी करतालो. वय मू, पळया न्ही भाव भयणीनो. असो असलो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्मस म्हळ्यार हें पुराय नाका आमकां, संवसाराचें नाका. मरी तें हजर आसलो तोच सरस्वत देव, तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ताणें हजर आसूंक जाय केन्नाय केदाळाय. आनी जेजूस एकलोच ताकाच कशें दाविदान सरस्वराकच मुखार दवरलो. वय मू, तुवें आनी हांवें कोणा मुखार दवरचें, तुवें आनी हांवें आमी केन्नाय कोणा मुखार दवरचें. आतां वचो वडोलां त्या सेवकाचो तुमकां दाखलो दिलो. आतां तोचो सेवक व्हडल्या रितीन मंदिराचो डिरेक्टर जावन स्थापक जावन आज तो म्हणटा हर एकल्यानी एकच सत मुखार दवरून उलय जाय, एकच सत मुखार दवरून उलय जाय. जेजूस सोमी म्हणून, जेजूस सगळ्या मनशा कुळाचो सोडवणदार म्हणून, जेजूस इज द ओन्ली सेवियर ऑफ मॅनकायंड म्हणून हेंच एक सत मुखार दवरून हर एका शिकोवण्यांत उलय जे म्हणटा तो. आनी तो इल्ली कितें म्हणटा कंत उसारता. पूण आतांचे ताजे उपरांतले, आतां ताका प्रायज जाल्या, आतांचे ताजे उपरांतले थोडे आसात कॉम्प्रोमायज करतात. कॉम्प्रोमायज म्हळ्यार कितें, सुपिरियरांक तांच्या वडिलांक भियोन गी, या अन्य धर्माच्यांक भियोन गी, या तांकां कितें कश्ट येतात म्हणून गी भियोन कितें करतात, कॉम्प्रोमायज करतात. कॉम्प्रोमायज ना. आतां सकलो आनी व्हडलो तांचे देव आमचे देव सगळे एकच देव, सगळ्यांनी वेचून त्या देवा सरशी म्हणटा पळय. पूण तें सत न्ही. सगळ्या मनशाक हांवें सांगलां सब भगवान एक नाही हे सबका भगवान. आनी तो कोण, सर्वांचो देव कोण, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, जेजू जेजू म्हजो देव. सगळ्या काळजान हांव ताजो करता, सगळ्या मोहनान हांव ताका, सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा, सगळ्या म्यान हांव ताका दिन वाचता. देखून तो देव आमचे सांगता म्हणलें सत. देखून तो उगडा पंच बकांत 3:20 कितें म्हणटा, आज जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या काळजाचेर टकोवन आसा, बडोवन आसा. आयका उगडा पण 3:20. पळय पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा,
जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. आज जेजूक तुवें आनी हांवें आमी कशें जल्म दिवेत, आमचे तें ताका कशें आमी स्वागत करीत, आमचे तें ताणें येवन हजार जावन बिडार करचे बरी कशें करीत. कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजे उतार आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर आतां तुजें सरतलो. उतार आयकून तुजें मन उक्तें करताय, ताजें उतार आयकून तुजें काळीज तूं उक्तें करताय, ताजें उतार आयकून सगळें तुजें जिवीत तूं ताका समर्पिता. कशें तेका ज्योतिशांनी येवन ताका अर्पिल्यो काणीको. ताका आज नाका भांगार दुंप आनी रक्तांबळ नाका, ताका जाय कितें आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू आज भेटयता. काळजांत तावन तुका हरगां दिता, काळीज म्हजें तुका आज भेटयता, काळजांत तावन तुका हरगां दिता, काळीज म्हजें तुका आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू. आतां पाठीवन वाच 14वी वळ. सरस परस तुमकां खुणा दितलो, देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. आनी ताका इमॅन्युएल म्हळ्यार नांव दवरलां गी ना. माथेवाच्या वचन इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता सदां काळ वय मू. आनी हांव जेजून म्हळां गे ना. आनी हांव जो सॉरी माथेवास वंजला वचर 28:20 मॅथ्यू 28:20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हूण उगडास दवरा. हांवें तुमकां सांगलां सदां काळ तो आमचे सवे आसा. म्हजे सवे जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना, म्हजे सवे जेजू आसा, हांव भियेना पयनार. जावं पुरो आज जेजू कशें संवसारांत आसतना 30-33 वर्सां तो मनशा रुपार आसलो. आज खंयच्या रुपार आसा? मोरये थंय तो प्रवेश जातना महोन्नत सकत तिजे देंवन आयली वय मू. पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. आज आमी कशें गर्भेस्त जायचे? त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं, त्याच महोन्नताच्या दैवीक सक्ते वरवीं. ते जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें वय मू. मात्र तुमकां धैर्य मेळटलें वय की न्ही. तुमकां जन्म मेळटली, तुमकां सकत मेळटलें. तरी तुजें आज तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें येना जायचें पवित्र आत्म्या मुखांतर देवाचें हजारपण तुजें तें म्हजें तें. आज देव खंयच्या रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें देवून बिडार करूं सांगता. ज्ञानान घे तुमी तुमची कूड जावन आसा म्हणून कोरिंथीकारांक बरयलें पयलें पत्र पासून 3:16. आज आमच्या काळजान मनान कुडींत आत्म्यान खंयच्या रुपार येवन तो बिडार करूंक कशी व्हरता. आमी जायचे असले गोटे गर्दनाचे गोटे म्हळ्यार त्या रुपार सरस्परा देवानी येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करूंक. ऐका, तुमी देवाचे मंदिर, आमी देवाचें मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना आसा म्हूण. ह्या आत्म्यांत सगळें देवाचें सारकें स्वरूप आठापून आसा भाव म्हण. हांगा वचतरे वेळार केदार सांगचें देव आत्म्या रुपार तुजें तें आसा म्हळ्यार आत्म्याची देणी मात आत्म्या तें फळां आसात वय मू. आत्मन तुजें तें आसा म्हणटाना आत्म्याची फळां तुजें तें आसात की ना. आनी आत्म्याची फळां कितें? तसो देव मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, संतोशा रुपार, मोग मैपासा रुपार, काकुलते रुपार, शांती समाधान रुपार, दायमाय काकुलते रुपार, मात निकालत्यापणा रुपार, साद्यापणा रुपार, बळ्यापणा रुपार, मनशापणा रुपार, भगवंतपणा रुपार, पवित्रपणा रुपार तुजें तें. जें कितें पवित्र आत्म्यांत आटापण आसा, लिपोवन आसा तें सकट देव म्हळ्यार आत्मा वय म्हणून जो आसा म्हणजे वचो 4:26 जॉन 4:24. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. आज सगळ्या संवसारार जेजू बाळोक जावन जल्माना भाव भयणीनो. तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें जेजू बाळोक जावन जल्माना. तो एका काळार जल्माला, मनीस जल्माला, तसोच उरोंक ना, वट जावन अभिषिक्त जाला, क्रिस्त जाला वय मू. क्रिस्त जावन तो अभिषिक्त जावन तसोच संवसारांत उरोंक ना. ताजे उपरांत सगळ्या संवसाराचो मनशा कडेन आसा तो सोमी जाला, सोडवंदार जाला वय मू. वय की न्ही. सोडवंदार जावन संवसारांत हांव तो सोडून सर्गाक वचून महिमेमंत जाला वय की न्ही. पूण आतां तो आमचे सवे आसा खंयच्या रुपार? आत्म्या रुपार की वाऱ्यांत गी
नाही आत्म्या रुपार तो असा वाऱ्यार गे आत्म्या रुपार खंयच आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आज आत्म्या रुपार न्ही वाऱ्यार न्ही खंय गद्यांच्या गोट्यान न्ही नेकेत्रांत न्ही खंयच्या डेकोरेशनांत आत्म्या रुपार तो तुजें तें म्हजें तें आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत मनांत कुडींत तो येवन बिडार करून कशी व्हरता देखून आमी जावया तीं तेंपलां तीं मंदिरां तीं देवाळां त्या आत्म्या रुपार सरस्प्रा देवान येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें येवन बिडार करचें तसलें हें सभाग देव तुकान म्हाका आमकां देवाच्या वता सत मानतले हर एकल्याक आनी मदीं बरी कोणा आपणाक खालती गेल्यांत किरकोळ जावन वय देवाच्या वता सत मानून स्विकार केलां तें उतार तांचें तें वय हर एकल्या तें देवाचें बिडार जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुंड्या संगे भेटयता सुम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण पराता आमचे मागणे आराधा मुंड्या वायना संगे भेटयता सुम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण पराता आमचे मागणे आराधा समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कन्वेसारा समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कन्वेसारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपत्वेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्याने केपळत सभेच्या आदावाक सविस्पर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुज्या उतरा मुखांत तुज्या जरपण कैसर म्हणलें तें सत्य आमकां दाखोवन दिलाय देखून आमी जैसे तुजें तें मंदीर सदां काळ तुजो पवित्र आत्मा आमच्या तेवन बिडार करचे खातीर कर तूं आमकां आमची मना काळजां कुडी आत्मे नितळ निस्कळ निर्मळ हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यास आमची काळजां उभारुया आनी ते सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो वो कायदो आनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैतवन पुना जिवंत पंथान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गे तुकाचे उत्सर्गे तुकाचे उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे
बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सोसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावरता सुगट परगट Jesu जीवन जाला Jesu नव्या बापा जेच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवन परसमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडी सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केला ते करून तुका देन वाचता जेजूची कुड्यां रगत त्याला आमी समेस्त पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुझे पयस बेस म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुत्राचे क्रिस्ताचो मी सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट सोय आमचोय बावट घट करतीर कर त्याच एकवटान आमी जे शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामण पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या आपासांतले दुस्मांच्या हातांतले तयार मरणांतले सर तेज्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारे कारकासे पिडेशिड्यांतले सर तेज्या काळोखांतले तशें सर तराच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार ते कोण्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण संस्नेकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सोम्याचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सां लिताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यानी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलेकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या ती म्हज्या भितर म्हाका पावना क्रिस्ताची खूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं हांव आशेता रावंक सोम्या तुज्या गोपाळ हांव लालेता पळोवंक दनया म्हज्या दोळ्या रावंक सोम्या तुज्या गोपाळ हांव लालेता पळोवंक धन्या म्हज्या दोळ्या ये सोम्या ये रावंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजा सोम्या
रवता सोम्या तुझ्या सवणे ऐकून तुझी उतरा रवता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मोजा घरा रवता सोम्या तुझ्या सवणे ऐकून तुझी उतरा रवता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मोजा घरा हावतानेला प्रेम सोम्या तुझ्या जरी हावतानेला पियो सोम्या तुझ्या जरी हावत्रेता ऐकून दनिया तुझ्या उतरा देतो माका तुझी कृपा जीव हवे तुझ्या मोगा दितो माका तुझी कृपा जीव हवे तुझ्या मोगा रवता सोम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रवता सोम्या तुझ्या येण्या येतो माझ्या घरा रवता सोम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रवता सोम्या तुझ्या येण्या येतो मोजा घरा प्रार्थूया भो मोगळ्या बापा तुझ्या उतरा मुखांतर तुझे खरें आजारपण खंयसर आनी कशें आसा म्हणलें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय देखून सदांच तुजें तें भाग्यवंत पवित्र तेंपल जावन आमी जिवंक त्या वरीं तुज्या हजारपणांत सदांच आमी आसूंक आनी सदांच बरें आदारूंक तसो पवित्र आत्मा आमचे ते हर एकल्या तुवें बिडार करून दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या त्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दाणींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार